कविताच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी लग्नाचे परब सोंपतोच तोबितान आपल्या पुता तोबायसाक आपोवन म्हणलें, म्हज्या पुता, तुज्या सांगाता वचून आयला ताका तुवें कितें फारीक करूंक थारायलाय. थारायलो ल्यावून ताका ओदीक दी. म्हणटोच तोबायसान आपल्या सांगात्याक आपोवन सांगलें, तुवें म्हाका केलें तितल्याचेय मजुरी कशी तुवें परतून हाडला ताचे अर्थ तुका दवर आनी शांतीन वच. तेन्ना राफायलान तांकां दोगांकूय कुशीन व्हरून म्हणलें, देवाची वाखाणणी करात आनी तुमचे पासत ताणें केलां तितलेय खातीर सगल्या रोचनाक हुजीर ताची तुस्त करात. ताचें नांव वाखाणनात आनी वयर काडात. सगल्या मनशां मुखार फावो ते परी देवाची कर्तुत्वां परगट करात आनी ताका आर्गां दिवंक केन्नाच विसरूं नाकात. राजाचो गोठ सांबाळल्यार बरो, तरूय देवाची कर्तुत्वां परगटूंक एक व्हडतो कायदो. फावो ते परी ताका आर्गां दियात. बरें तें करात आनी तुमचेर कांय वायट येवचें ना. आडगां करून गिरेस्तकाय एकठांय करचे सुवातेर उपास करून मागणें केल्यार, प्रमाणीकपणान जिवन भीक घाल्यार ओदीक बरें. भांगार पुंजावचे सुवातेर भीक घायल्यार ओदीक व्हरतें. भीक मरणांतली वाटायता आनी सगल्या पातकांतली नितळ करता. भीक घालतात तांकां भरपूर जिवीत मेळटलें. पातक करतात आनी वायट मार्गार चलतात ती आपणाकूच नुकसाण करतात. कांयच लिपोय नासतना हांव तुमकां सगलें सत तें सांगता. राजाचो गोठ सांबाळल्यार बरो, तरी देवाची कर्तुत्वां परगटूंक एक व्हडतो कायदो. हें तुमकां हांवें एक पावट सांगलां. तूं आनी सारा मागणी करतल्यात ती हांवें मोहिमेवंत सर्वेस्परा मुखार पावयली आनी वाचली म्हूण जाणो जायात. तूं मेल्ल्यांक निकी पितालो ती खबर हांवें पावयली. जेन्ना जेवणावेलो उठून मेल्ल्यांक पुरूंक वचूंक तूं फाटीं सरूंक नाय. तेन्ना तुज्या भावार्थाची परिक्षा करूंक देवान म्हाका धाडलो आनी तशेंच तुका आनी तुजे सुनेक बरें करूंक म्हाका पाठयलो. हांव राफायल सर्वेस्पराच्या वैभवा मुखार भितर सरूंक तयार आसात आनी भक्तांची मागणी देवा मुखार पावयतात त्या दुतां मदलो एकलो. आनी आतां प्रितुमेर सर्वेस्पराची वाखाणणी करात आनी देवाक आर्गां दियात. म्हाका धाडलोलो ताचेशी वेचो म्हजो वेळ पावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे पोट उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. आमचो देव जियेता सासनाक सासनाक ताचें नांव व्हड जावं. सर्वेस्पर एकदां खास लायता आनी एकदां बोक्षिता. तो मनशांक खोल नरकांत घालताय आनी ताचो सामको भस्म जावपांतली तांकां निवारता. कोणूच ताच्या हातांतलो वांटोवना. सबाब आमचो देव जियेता सासनाक सासनाक ताचें नांव व्हड जावं. तूं जर सगल्या काळजान आनी सगल्या मनान ताचेशी परतून येशी आनी प्रमाणीकपणान ताचे मुखार चलशी, तोय तुजेशी परतून येतलो आनी तुका आपले मुखामोळ आनीक लिपोवचो ना. सबाब आमचो देव जियेता सासनाक सासनाक
ताचें नांव व्हड जावं. पळय कितल्या बळेपणान तो तुका वागयता. व्हडल्या ताळ्यान ताचे उपकार आठवय. नीट करतल्या सर्वेस्पराचें नांव वयर काड. युगा काळाच्या राजाची वाखाणी कर. आमचो देव जियेता सासणाक सासणाक. ताचें नांव व्हड जावं. पातक्यानो, ताचेशी परतून येयात. तुमची चाल ताचे मुखार प्रमाणीकपणाची जावं दी. घुडये तो तुमकां आपले बोलेपणान दाखयतलो आनी तुमची दया करतलो. सोबाब, आमचो देव जियेता सासणाक सासणाक. ताचें नांव व्हड जावं. हांव जाल्यार म्हज्या परदेसांत ताची वाखाणी करून गायता. पातो केलोल्या राष्ट्राक ताची पदवी आनी वर्तेपण परगट करता. सोबाब, आमचो देव जियेता सासणाक सासणाक. ताचें नांव व्हड जावं. खुशे मनान जी कोण गरीब ती खरेंच बागी. सुर्गीचें राज खरेंच तांचें. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनी आपले शिकवणींत जेजू तांकां म्हणटालो, धर्म शास्त्र्यां विशीं चतूर रावात. लांब लांब आगावलीं घालून भोवंक तिंगट्यार आपणाक मानान केलेले लोकांचे सलाम घेवंक, देवस्थानांनी वयले पयले जाग्यांचेर बसूंक आनी जेवणाक पयले स्वातो धरूंक तांकां जोबरूच बरें लागता. लांब मागण्यांचें सोंग घेवन विद्वानाची घरां दारां ते खावन उडयतात. तांकां सगळ्यावन अदीक खोर जोड्डी आसतली. देव मंदिरांत धर्मदानाची पेटे मुखार बसून लोक कसो पेटेंत दुडू घालतात तें जेजू पळोवन आसलो. आनी सबार ग्रेस मनशां खूब दुडू घालतालीं. तेन्ना एक गरीब विधवा आयली आनी तिणें 2 लेपटॉन तांतून घाले. मुंगे 1 पाव आसोऱ्यान आपले शिसांक आपूण हाडून ताणें म्हणलें, पळयात, पेटेंत घाल्यात ते सगळ्या परस ही गरीब विधवेन अदीक घालां. तर सगळ्यांनी आपणाक ओगलें आसलें तांतलें घालें, पूण हिणें आपले गरीबपणांतल्यान काडून आसलें तितलें घालें, आपल्या जिवाक जाय आसलें ते पर्यंत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ हास्त्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. 2 Corinthians 9:7. ही वोड आमी जायते पावट वाचल्या वो आयकल्या आनी वेव्हारान घातल्याय बी आसतली. आयचे पयले वाचप आमकां एक देख आपल्या बापायच्या उतराक मान दिवन आपले यात्रेन आपल्याक सांगात करतल्याक, अनवळखी इश्टाक तो भायस आपल्यान जोडून हाडलोल्याचो अर्थ वांटो ताका दिता. ताच्या बरेपणाचो इनाम कसो देवदूत आपली अस्मिताय उगडापी करता आनी अदीक देवाचो आशिर्वाद तांचो गोराबो अणभवता.
तांची मागणी ह्याच देवदूत राफायलान बापा मुखार हाजीर केली म्हूण कळयता. उदारपण आनी उदार मन आसप एक व्हड वस्त, कित्याक सगल्यांक ती मानवता. मार्कूच्या शुभ वर्तमानान जेजू गरीब अस्तरेची देणगी व्हड मोलाची म्हूण शिकोवन दिता, कित्याक तिणें आसलें नासलें सगलें घातलें. आमकां ओगलें दिवंक सोंपें जाता. जायते फावट तेवूय आमी गुणगुणून दिता. आमी विसरता बरें आसा तितलेंय एक एक संपूर्ण वरदान वयर थावन आमकां येता, देवा थावन देंवता. जाकोब 1:17. आमचें जिवीत, आमचो वेळ, आमची गिरेस्तकाय जावं आमचे गूण देवाचे देणे म्हूण समजता. तेन्ना आमकां उदारपणान दुसऱ्याक दिवंक सदांच आयतें मन देव दिता. म्हजो थाराव: देवान दिल्ली गिरेस्तकाय आनी देणी देवाक आनी गरजेवंताक हांसत्या तोंडान वांटूंक वावरुया.